Mae perpezzo corrice, tuja burgia paso, vinoti corche. Mae perpezzo corrice, tuja burgia paso, vinoti corche. Mae perpezzo corrice, tuja burgia paso, vinoti corche. हे पवित्र आत्म्या रोसणारा आनगे कृपेची बाणारा पूर्ण ही काळजां तुजी रोसना हे कोर आमकां तुजी तेंपलां धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळें नवें जावन येतलें आणि संसाराचे रुपूस नवे करतलो. रातुया देवा आमचे बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं वावरताचीं काळजां आनी मनां उजवडायलीं आनी ताका तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याच्या उजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजे देवा म्हजी भेट जावन आसा म्हज्या काळजाची दूख आनी दुखीन बरयलें आनी कालते काडीज तूं मानून घेताय. म्हजे देवा हांव तुका सोत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां, सोरबय बसूं परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांच्या काळजांत हांव दूख दवरतां. म्हज्या पातकांची काकूत कर. आमेन. अपसेबाच्या दिसा पासत आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळें जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटलो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बिरले सगळे स्पोर्ट्स तें सावस्ट्या मदें सुदैव आनी सुदैव तुजो आपूण जेजू. भगवान मरिया देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. तुजे आसरे काल आमी रिक्तांव हे भाग्यवंत मारये देवाची बेपरवाद करूं नाकाय. आमच्या मागण्याची आमच्या गोरजांनी पूण निवार आमकां स्वरूप विघ्नांतली येवनवती आनी भाग्यवंत आंकवारी. शाश्वत आदराची माये तुजें नांवूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान भरता. मोगाली माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावं. मोगाले माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आड धाडल्यानी. मोगाले माये म्हाका मजत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भाग्यांतलो बेगीचे बेगीन उठूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. पातकाची सुवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बोडान वावरूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजट्या पुस्तकां आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी ताचे कडसून पयस रावूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. सबर पावती आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्यावाचो साक्रामेंत घेवन क्रिस्त जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर.
कोश्टा उपद्र्यामध्ये सोंसणीकायेन देवाची कुशीर राजी जावंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. पिड्येन अंदुकीन दुर्बळकायेन आनी आकांतांक मोगाले माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाची परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचो आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतूच हांव सासणांत भितर सरतां ते घोडयेर मोगाले माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी घोडी पुरयान हांवें निमणो सुस्कार सोडू पुरयान तूं म्हजी जतन कर मोगाले माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये क्रिस्तान बासायला ते आमकां फावो जावचें. प्रार्थुया सोर पवित्रा आनी काकुत्सरा देवा जाणें मनशाकडाक आदार दिवचे पासत निमिलाय आंकवा मारी जावं आवय तुज्या ग्लासपुताची ती आमी तुका प्रार्थाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वायटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. नव्यानाचो मागणी सगळ्यांनी म्हणुया. शाश्वत आदाराचे माये पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये सुचरे कर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पात जाल्लेली आसऱ्या आनी बरवाश्या पातक्याच्या जातून म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच बडयता तुका तुजो सासणचो चाकूर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत म्हणटा म्हज्या सासणाच्या सर्वासाची खोटा जायते फावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणा तुजे मजतीन हांव जैत पडटलो. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजे पातयेवन पूण बी येता पातकांचेर काडणेन तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो परतूर परतो तो उपकार जो मागता तुजे थंय. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केदना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून हेमकुड्याच्या सोपक्याचे वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराची माये निर्मिनाका हांवें जाणूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्या पासून माग. नमाल बरे कृपेन मिरले सभेस फोर्सिताय साफ मदेव सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेसू. Lakin pria dewaci mai, ambapia katif notikor, atani amcha manacha vilaramen. शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्या पासून माग. नमाल बरे कृपेन मिरले सभेस फोर्सिताय साफ मदेव सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेसू. Lakin pria dewaci mai, ambapia katif notikor, atani amcha manacha vilaramen. शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्या पासून माग. नमाल बरे कृपेन मिरले सभेस फोर्सिताय साफ मदेव सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेसू. Lakin pria dewaci mai, ambapia katif notikor, atani amcha manacha vilaramen.
भाग्यवंती मरी आदारती ओदृश्टांक सापडलेल्यांक मुजतखोर अस्कोत काळजाच्यान माग पोरजे पासून जाशरातीन देवाच्या मुळेराची विनोद कोर सगळ्या देवाक विजलल्या वस्तऱ्यांपासून फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासूचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो ए सायबिणी आतां दिनार गोजान आनी दुखी गोतीनी प्रार्थया येसुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारीक आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक तिच्या अवजापाच्या उपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोल तुजे सरवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजभूत चलयताय सासूच्या ससनांक आमेन. हे बो कोनवडे अंकवर मारये उगडास्तोर जी कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजूत सोदूंक गेलेलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना ह्या बरभाश्यान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता हे आंकवारीची आंकवारी माय म्हजी तुजे सोशी हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावता हे देवाचे पुताचे माय म्हज्या मागण्यांची बेपरवा करूं नाका पूण दोया करून ते आयकून घे आनी फळादीक कोर आमेन. एक काकुसरा सुम्या जेजू क्रिस्ता गोणीत आसले काकुतीन आनी शेवट आसले मोगान अजापाच्या आल्तरा वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सरपुर्यान तुज्या दुलोब दोळापणान आमची मोती गिन्यां वयर तुज्या सत्या चलय तुज्या बळ्या मोगान आमकां तिगुणाची वाट टाकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोंडिश्टांतली आकातांतली आनी पातकांतली आमकां निवार हे वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे दायीं आनी तुजे सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या विवोन देवस्थानांत सरगार भोगूंक तुका सासणेच्या ससनांक आमेन. हे वेळार आमचे पिडींत आसात ते भाव भयणी कोळी आमच्या गांवांत जे पॉझिटीव केसीस आसात व दुसरी थोडी तरेतरेची पिडा आसा आसात घरांत तांकां साहित्याच्या आधीन करुया शाश्वत आदाराचे मागीर तांची लिस्ट घालूंक आनी तांची पिडीन गोठाय दिवंक आनी ताची देवाची खुशी जाल्यार तांकां बरी करूंक हे वेळार तांची पसत मागुया. आमचो आदार सुमयाच्या नांवान ताणी स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमया म्हजी मागणी आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पावूं सुमी आसूं तुमचे थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय प्रार्थया प्रार्थना तुका सुमया देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुभवून आदारान भाग्योन सदांच आंकवाय मारेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणेचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन.
Saint Catherine of Alexandria, also known as Saint Catherine of the Wheel and the Great Martyr Saint, was born around 287 AD and martyred around 305 in Alexandria, Egypt. Christian tradition says she was of noble birth. She was also educated and an avid scholar. Around the age of 14, she experienced a moving vision of Mary and the infant Jesus, so she decided to become a Christian. When Emperor Maxentius began persecuting Christians, Catherine visited him to denounce his cruelty. Rather than order her execution, Maxentius summoned 50 orators and philosophers to debate her. Her words were so moving that several of the pagans converted to Christianity and were immediately executed. Catherine was then arrested and scourged, but she did not abandon her faith. Word of her arrest and the power of her faith quickly spread, and over 200 people visited her. Following her imprisonment, Maxentius made a final attempt at Catherine by proposing to her. She refused, saying she was married to Jesus and her virginity was dedicated to him. The emperor angrily ordered her to be executed on a breaking wheel. When Catherine was presented before the wheel, she touched it, and a miracle occurred that caused the wheel to shatter. Unable to torture her to death, the emperor simply ordered her beheaded. In the 6th century, Emperor Justinian ordered a monastery established in her name. That monastery still stands today as St. Catherine's, and it is one of the oldest monasteries in the world. St. Catherine of Alexandria is often associated with the spiking wheel in her icons. Her feast day is celebrated on November 25th, and she is the patron of students, unmarried girls, apologists, and many more.
भुरग्या भोवती सोल्या गायो करून येता विश्वास सोडून येता बापा मुखार येता आत्म्या सोतान बापा बोसूक येता तुका आत्म्या सोतान बापा बोसूक येता तुका बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक पोट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मुगाळ बाबरीनो ह्या संवसारांत सुखाचे बरोबर दुखूय आसता. दूख कोस्ट आनी सूख दूख जावन आसा आनी कोस्ट देवा जिविताचो एक भाग पार्ट ऑफ लायफ. जेन्ना सूख आमचे जिवीत येता आमकां सगळें बरें दिसता पूण दूख येता तेन्ना जिवीत जोड जाता. आनी आयज जेशू वता म्हणून जेजू आमकां जेन्ना आमचेर कोश्ट येतात आमचेर दुमाळो घालतात तेन्ना कितें करपाक जाय तें आमकां सांगता. तो म्हणटा तुमी भियों नाकात, कितें उलोवंक जाय तें तुमकां म्हजो पवित्र आत्मो सांगतलो. तरिसानो ह्या संवसारांत जियेतना सदांच देवाचे आत्म्याचेर पातयेवन जिवितान कोश्टान फुडो करूंक आमकां देवाचें बोड हे मिसात मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान देवाचेर आमचो दिश्ट घालूंक आमी जेजूच्या कोश्टांचेर आमच्या कोश्टांचेर दिश्ट घालून जेजूच्या कोश्टांचेर दिश्ट घालून जिवीत फुडें व्हरूंक आमी विसरल्या. बो करून पिडा कोश्ट दुमाळो आमी सोसूंक पडला तेन्ना गुणगुणल्या देवाचेर आमचो भाव उणो जाला. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचेच बोगसणे दाखून सगळीं म्हणया हांव पातकी सर्ववेदा देवा आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें सायडीन पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे बसो बघून सुद्दां आंकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर प्रभुता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसो आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या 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 काकुतो सोम्या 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 काकुतो Krista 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 kakutu Krista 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 kakutu Somya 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 kakutu Somya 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 kakutu. आयज आमी उगडास करता रोसा फुटता थंय आमचे बनीचो सोंपल्यार एक वरस तिका पडटा. देवान तिच्या आत्म्याची काकूत करूंक तिचे पासून ते मिसात मागुया. तशेंच आयज जे आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समोर उरता तांचे देवान आशिर्वाद घालचो. जोखीम आनी मारिया डायस हांच्या काजराचो दीस देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासून मागुया. आनी पिडीत आसा ती भाव भयणां
केरपेल सुकर साहेबांची मजूतीन ती बेगीनूच बरी जावंक तांचे पासून ते मिसात मागुया. प्रार्थुया. बोदळ बापा, रोजा तुजे दुवेच्या मोन्नाच्या दिसाचो आयज आमी उगडास करता. तुजे मितमेन आसले काकुतीन तिका वेंगोय आनी तुज्या भक्ता सांगाती सासणेचे सुख तिका फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे दुखिसाचो करो देव. तुजी सैव पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी राज बसोलयता सासणेच्या सासना. आमेन. रोस्कणीच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जोआनान आनी एक व्हड आनी आवचीत खुणां पळयली. 7 देवदूत आनी 7 कास्की घेवन आसले. हे निमाण्यो कास्ती कित्याक तांचे वरवीं देवाच्या राजाची शिरोंत सांपडलोली. तेन्ना कवलेच्या आनी उज्याचो एक दर्या कसो हांवें पळयलो आनी मोनजातीचेर आनी तिचे मूर्तीचेर आनी तिच्या नांवां बोलदेक दिल्ल्या आंकड्याचेर जोईत व्हेलें. तेन्ना तांकां कणवेच्या दर्या सरशी उबी आसलोली हांवें पळयली. देवान दिल्ल्यो किर्नऱ्यो घेवन ती देवाच्या चाकरा मोइजेसाचें आनी मेंढऱ्याचें गीत गायताली. सर्वेस्परा, सरपदेदार देवा, कितली व्हडली आनी विचित्र तुजी कर्तुबां. राष्ट्रांच्या राया, कितल्यो प्रमाणीक आनी सतिवंत सगल्यो तुज्यो वाटो. सर्वेस्परा, तुका कोण भियेना जायत. तुजी तुस्त करिनासतना कोण रावत. कारण तूं एकलोच पवित्र आनी तुजी प्रमाणीक कर्तुबां सगळेंच तावी. देखून सगळीं राष्ट्रां येतलीं आनी तुका नमस्कार करतलीं. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा, सर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुबां कितलीं अजापाची. सर्वेस्पराक रचून गाय. नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं वचोऱ्यां उज्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरूंक सोडवून दिल्ली. जबाब. सर्वेस्परा, सर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुबां कितलीं अजापाची. इस्रायेलाचे कुवाले ताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्यां मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. जबाब. सर्वेस्परा, सर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुबां कितलीं अजापाची. दर्या तर उपट बोल्ला. दर्याची गाज आयकून दी. प्रित्म वस्ता जिवांनी तांचोय आवाज आयकून दी. नदींच्यो ताल्यो पेटोवन परत आरडूं संतोशान. जबाब. सर्वेस्परा, सर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुबां कितलीं अजापाची. सर्वेस्पर पोले आयलो. आख्खे पितमेची तो मनसुबी करूंक आयला. मनशाची नीत करतलो आनी सोमेस फौजांची न्यायेन जातलो जोडटी. जबाब. सर्वेस्परा, सर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुबां कितलीं अजापाची. उद्गाराक उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora,
Soy sorbes mora, soy sorbes mora. सो मी म्हणटा मोरो पुर्यान विश्वासी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora. सर्वेस्वर तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसू. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पूण हे सगळे जावचे आदीं म्हज्या नांवार खातीर तुमच्या आंगार आत घालतले. तुमकां देवस्थानाचे आधीन करतले, बळकणीन घालून राजा आनी राजपालांच्या फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां दुमाळाक दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयीक जातलो. म्हणटूच कसलो प्रतिपाळ करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण गोट मनान दवरात. तो राव तुमकां अशी जीब आनी जणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परते उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्मनां कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय भाव भयण सोयरीं दायरी इश्ट मित्र तुमकां धरून दितली आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिबेशी मारतली. आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतली. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे तिराये उद्देशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वळखणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबूंडो आयज पोवी सभा भाग्यवंत कॅथरीन अलेक्झांद्रिया हाची परब समारंभता. आनी अशें म्हणटात 14 वर्सांची आसतना तिका खंय एक दर्शन दिश्टी पडलें, विजन रातचें. आनी ह्या दर्शनांत सायबी माये आनीक जेजू बालक जेजू. आनी हे दर्शना उद्देशी तिका थीर जालें की तिणें क्रिस्तांव जावंक जाय. शी वॉज अ पेगन. ती क्रिस्तांव जाता आनीक ती रुपान एकदम सोबीत दिसताली, सोबीत सुंदर. इतलेंच न्हय, गिन्यानान हुशार. कित्याक त्या काळार सावन इजिप्ताक अलेक्झांद्रियाक व्हडल्यो व्हडल्यो शिंकपाच्यो युनिवर्सिटी आसल्यो आनी हे वचून शिंकताले आनी भाशेन गिन्यानान खूब हुशार आशिल्लें. आनी जेन्ना ताका गमलें की थीर जालें की ताणें क्रिस्तांव जावंक जाय, ते एका पाद्रीची घेता आनी बाप्तिस्म घेता आनीक कातोलीक जाता, शी बिकम्स कॅथलीक. आनीक तें क्रिस्तांव जाला म्हणसर राजा मॅक्झिमियंतूस म्हणलोलो ताका राग येता. ताणें आयकलोली हे चेडवाची जाणवाय. तो कितें करता, ताच्या राजआंगणांत सुमार 50 फिलॉसॉफर्स आशिल्ले, देवशास्त्री. जाणवायचे तत्व गिन्यानी ताका आपयता आनी के भाशेन तांची आनी तांचे मदें एक डिबेट करता, ह्या चेडवा मदें, कॅथरीन आनी ह्या फिलॉसॉफरा मदें. म्हणजे देवा भशेन जेजू भशेन. आनीक अशें म्हणटात पवित्र आत्म्यान खंय हे चेडवाक इतली जाणवाय दिली, जे 50 जाण येयलोले उलोवपाक ते सगळे कन्वर्ट जाले, सगळे क्रिस्तांव जाले. आनी हे पळोवन हो राजा आनीक रागान बोल्लो. ताणें कितें केलें, ताणें एक चक्र व्हील हाडलें, ताका सगळे कांटे आसात सरभोंवती. हे कांटे घेवन मगळ बाबूंडू ताका एक भाशेन मारचें. एका व्हील गुंडायतना ताका तोपची आनी ताका मारचें, ताचे कुडके आनी कुडके भायर काडून ताका मारचे भाशेन हुकूम घालो. पूण जेन्ना कॅथरीन थंयसर गेले तेन्ना अशें म्हणटात बोडवो गाब्रिएल आयलो आनी हें रोद मोडलें. राजा उदीकूच आनीक रागार जालो आनी कॅथरिनाक सावन लोजयेक घालपाक कितें केलें ताणें, सगळ्यांचे सुबे माजार ताका विंगडें केलें आनी जायतो सोयत्यांचो मार ताका मारलो.
शी वॉज टॉर्चर्ड, शी वॉज बुचर्ड विथ क्लब्स. आनी अशें म्हणटात की ताजें रगत हे भाशेन जोरी व्हांवता ते भाशेन व्हांवंक लागलें. रगताचो सोबीत पोरमोळ येवंक लागलो, फ्रॅग्रन्स. आनीक पवित्र आत्मकूय पारव्याच्या रुपान येवन ताची सगळीं जी फेरदां आशिल्लीं ती बरी केली. राजा ओरिकूच आनीक रागार जालो, कित्याक कांयच ताका वायट जावंक दिवंक ना. आनी निमाणें कडेन कितें केलें, ताची गोमटी कातरपाक लायली. एक तोर्सा घेवन ताची गोमटी कातुली. तरी पूण मुगळ बाबूंडो ताजें रगत व्हांवता आनीक दुदा भाशेन हें रगत व्हांवतालें, इतलें सारकें घोसघोश्यान आनीक धोमधोमीत वास येतालो. तेन्नाकूय हेच बोडव्या गाबरयल्यान ताची कूड एका मॉनस्ट्रींत, माउंट सिनाय म्हणटात थंयसर, जंय मोजेसाक देवाचें दर्शन जाल्लें आनीक येदा उपदेश दिल्ले, थंयसर ही दवरता कूड. आनी आयज पासून म्हाका बाब म्हणलो की सोत की ताची कूड थंयसर पुरल्या ह्या इजिप्ताक, माउंट सिनाय म्हणटात थंयसर, जेरुसलेम. विशालो ह्या वस्तुरीची, ह्या भाग्यवंताची खबर तुमकां सांगल्या, कित्याक आयज जेजून जें कितें सांगलां शुभतमनान सारकें तिका लागता. कित्याक तिणें ल्हान आसतना पासून जेजूचेर आपलो खूब भाबार दवरलो, गोठ. कसलेय कोश्ट येवं, जेजू ताचे बरोबर आसा. तिका जायत्यो सोयऱ्यो येताल्यो, पूण तिणें म्हणलें ना, हांव काजार जायना, कित्याक हांव जेजू लागीं लग्न जालें, आय मॅरीड टू जिजस. आनी भाशेन आपलें वर्जिनिटी हांगपरपण तिणें सांबाळ्ळें. आनीक आयज आमच्या इंडियेंत, आमच्या गोंयांतूय सावन कितले दुमाळो आमी सोंसता. जरी तर तूं सरकाराचेर आड उलयत, तुका इधर जेलीन घालतात, वा तुजेर मुगळ बाबूंडो जायत्यो केसीस घालतात आयज. एंड दीस इज जस्ट अ बिगिनींग, आय वूड से. येवपाचो आसा दुमाळो आमच्या इजोणेकल्याचे. तुमी जाणात ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत ह्यो चळवळ चल्ल्या, जावं डबल ट्रॅकिंग, वा जावं कोल, वा जावं दुसरे हाय पावर ट्रान्समिशन लायन्स हाचेर. आनी तुमी जाणात ह्यो तिनूय वस्तू वायट, पूण आमकां सरकार सांगता की आमच्याच बऱ्याक म्हूण, पूण ना, ते आमच्याच बऱ्याक न्हय, पूण जे कोण सरकाराचे थोडेशे जे क्रोनी आसात, चमचे आसात, तांकां, द बीग कॉर्पोरेट्स. आनी तुमी जाणात जायतो लोक, हजारांनी लोक आयज निशेध मारता. इवन सम ऑफ द रुलींग MLAs पासून निशेध मारतात. आनी आमी जाणा अशें न्हू, जेजून पासून तशें केलें ह्या संवसारांत आसना. जे मनशाचें कितें वायट आसा, मनशां कितें वायट करता, ताची ताणें निशेध मारलो. आनी ताका लागून ताचेर घारणें घातलें की तो देव निंदा करता, तो सोनवार मोडटा, हे भाशेन ताचेर घारणें घालून ताका जीवेशी मारलो. आनी आयज जरी तर आमी म्हणटा आमी ताचे पाटलावदार आसा न्हू, आमकां तेंच रावता, भिवचें न्हय. जेजून म्हणलां आयज कितें उलोवंक जाय वो कशें उलोवंक जाय तें भिवू नाकात. हें सगळें तुमकां पवित्र आत्मो तुमकां सांगतलो. जेन्ना तुमकां दोतोले म्हज्या नांवान आनी सोबी माजार तुमकां उबे करतले, भिवू नाकात. तर अशें न्हू, आयज होच खालचीदारपणाचो आत्मो आमी आमच्या जिवितांत घेवया. तुमी जाणात आमचेच इंडियेंत हो फादर स्टॅन म्हणटा तो आसा 84 वर्सांचो. सुमार 50 वर्सां ताणें ह्या रांची म्हणटा थंयसर न्हू, बिहारांत आदिवासी पासत ताणें आपलो जीव झोरयलो. आनी ताचेर घारणें घातलून ताका टेररिस्ट म्हूण आयज पासून तो जेलींत आसा. ताणें एक रिक्वेस्ट केलें, एक उदकाचो सिपर दिवपाक, कित्याक ताचे आत पार्किन्सन जावन आज कोंकडेतात. तो पासून दिवपाक मुखार बाबूंडो केस हे भाशेन पोस्टपोन केल्या. पूण तुमी जाणात तांचो एक मनीस, रिपब्लीक टीव्हीचो हो अर्नब गोस्वामी म्हणटा तो, ताणें कितलें वायट केलेलें आसून पासून न्हू 7 दिसांनी हाका सोडलो. असली उणीद न्हू आयज आमचो सरकार करता. आनी आमचे दोळे हे भाशेन दोळ्याचेर पानां बांदून हे भाशेन राज चलयता.
आनी जरी तर आमी हे भाशेन आमचे दोळे धांपून उगीच रावले जाल्यार अदीकूच आमचेर वायट येवपाचें आसा. तर वेळ बाल आसा न्हू निशेध मारपाक आनी सत उलोवपाक आनी स्वता गवाय दिवपाक. तर असलेंच बळ आमकां जण एकल्याक मागुया. आनी आयज रोजा आमचे भयणीचेर आमी तिचो उगडास करतना देवान तिकाय बी तिच्या आत्म्याची काकूत करूंक आनी भाशेन मनीस ती वस्कोत सगळीं तिची पातकां भोगसूंक तिका सासणाची सूख फावो करूंक हे मिसान तिचे पासत आमी मागुया अशें आसा. Bapa kakutin pole Isabu usmanu awam ka ani pelya somos kai ti melolia Because of God bitoita ani hebradon kota tuchikon valai tevo somesa sorgar म्हजे बाबदे आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता तसले सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा रोजा तुज्या दुवेच्या मरणाच्या वार्षिक दिसा आमी तुका बोंबता त्या फारीकपणाच्या आनी वाखणेच्या योजना वरवीं तुज्या भक्तां बरोबर सासणाक तुका वाखणूंक दोळेपणी तिका बोर या आमची कालती मागणी मानून घे तुज्या पुताचे तुजें नांव वी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बसूया वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र सासूचे देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें ताळोवन मुच्या कुडाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण ताज्यो जिशीन देवदूत तुका पोरणी पाठ करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासाक संतोषतात. तांचे संगाती आमची ताळी मिळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गोयता. Povid, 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 don barazo sorvespor tu, sorgani, sonsar bola, lucha soy baba. Sorgito ca soy son, sorvespor acinavi, Tatakasun, o sorge, toka soisu, toka soisu. बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरो सुसूंक वयच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची.
तेच परी जेवणाचो सणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोरडाचें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुनचे पासत तें बारावतलें हें म्हज्या उगडासा खोरात. आमी तिसरा जबाब दिवन बाबाचो सुकट पुरगोटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुमिया संवसाराच्या सरवंडराक आमची सरवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवत्री आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा फिलीप नरी आमची गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुजे साकुनी रोजाची काकूत कर. ते कांय संवसार तुवें आपूण वेली जशी पवित्रां बरोबर जेसू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवास दवरल्यान ते आमच्या बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे शाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोसडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवा देवाचे माय सांगाती तिच्या पती बागेन तुजे बागेन दोन मृतान सर्व काड तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक आमेन. गोश्ट माळो आमकां सोसूंक पडटा तेन्ना सदांच देवाच्या बोर्डाचेर पातयेवन जिवीत फुडें व्हरूंक देवाचे कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिसां तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां नडलें पडूं दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवाड. सर्वेस्पराचो वाड्यांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सवस की आमकां निसर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडाराम जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बोर भाशेन नोतेकता. तर आमकां तुजी दाग आगली तें सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर वाखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळथाचे दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासणांक सुम्याची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडीन रगत हांव शिवंक येता ती म्हजी जोडटी आनी कास्टणेर आसा पूण तशी काकूत म्हजी येतम्या तशेंच कुडीक बोलाकी नकळत दिवं. हो जर आसा जेबो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक ताका साक्षी दिवंक ताचे गोवाय जावंक आयजलो करता तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजी भितरचें म्हाका पावना पूण जगा सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार
तुजे भोव ओमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडां सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पुडजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीचे बापा, रोजा तुजे दुवे खातीर भेटलोले हे बलिदान आनी आमची मागणी दुयेन मानून घे आनी तुजी काकुतीन तिची सोर पातकांची कोता दोन काळबूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाची उडोवकार. Jesu prokas mój kotan, motu soketia kana, godve yacia motornan, omrut sorgicia kalzan, tuka zakun buksortan, tuka पिवून वाटा दुसरी आशा न जाता बोगो तुझे मोजा तुका चाकून बुक जोडटा तुका पिवून वाटा दुसरी आशा न जाता Jesu moga. Через вас ты утонул согли, содака чири, содака благи. Jesus через вас ты утонул согли, содака чири, содака благи. Тут собавела, то живот саса, тут живой меня. Visa Jesus Chavanga Baba Chagopa Jesus Chavanga Baba Chagopa Jesus Chiviswas Deu Dati Sogli Sodaka Chivi Sodaka Bagi Jesus Chiviswas Deu Dati Sogli Sodaka Chivi Sodaka